ते उदका सोडटा आयच्या दिसाचे बसून तुका दोन्या देवी टोयता सोकोसानी सोता तुका उसक्या कोतीन सोता तुका कुशाल पोणात सोता तुका सोले कोडे सोता तुका बो पवित्रित्वेक उलो मारूनच आमी मिसाची बॅट सुरू करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे हे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. भावा भयणीनो, कोश्ट दूख आनी पिडा सोंसतल्या ह्या संवसारांत एकसुरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक देवीक मोगाची आनी काकलुतीची पोदवेदार बोरवासो दितेली खुणा. पिडेवंतांक आनी कश्टवतल्यांक भेट करप म्हटल्यार एक दयाल कोरणी. ही कोरणी शुभ वर्तमानाच्या काळजांत रिगलोली आसा. कश्टवतल्यांक पिडेवंतांक पेकोवणी बुजवण आनी भरवासो दिवंक आनी तांचो भावार्थ वाडोवंक जेजू तांचेशी गेलो आनी आमकांय शिकयलें. जेन्ना आमी कश्टवतल्यांक भेट दिता तेन्ना आमी तांच्या जिवितांत उजवाड हाडटा आनी ती एकसुरी नात म्हूण तांकां खात्री दिता. मिसाचे बेटेक तयार जाताना साफ्रासी शावेऱ्याचे मोजोतीन दुसऱ्यांक पेकोवणी आनी बोरवासो दिवपी बुजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावंक खोतखोत्यान मागुया. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, ही कांय बरी सोबीत सुरवातीची उतरां आमी आयकल्यांत. आयच्या दिसा विसय जावन आसा आमकां पिडेस्ता सोबे हुस्को हो जेजूनूच दाखयलो. हांव पिडेस्त आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. आमकांय तेंच आमच्या पिडेस्तां सोबे करूंक आज जेजू आपयता. ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना इल्लोसो वेळ पयले सुवातेर आमी आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करुया. जायते फावटी आमच्या पिडेस भाव भयणो सोबे आमी हुस्को दाखोवंक ना, तांकां घोडेक भेट करूंक ना. ह्या वरवीं आमी चुकल्या. ह्या सगळ्या चुकी खातीर बापाचे काकुर्तीक आमी उलो मारून सगळीं आमी बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपोतेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव हांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच हांव कुवार मारयेक
सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं मोय पासान फावो कोत्ताय त्या आत्मीक वखद ओदीक आमकां लाभच्याक खोतखोतीत ओत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खोशी. तर आमचीं काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बर आनी उर्बेवंत कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. बाल्ताजार राजान आपल्या उंच कुळयेच्या मनशांक एक जेवण दिलें. 1000 लोक जेवणाक आयलो आनी तांच्या सांगाता तो सोरो पियेलो. सोऱ्याच्या नादार बाल्ताजारान आपल्या सरदारांनी आपल्या पोतेणींनी आनी उपपोतेणींनी पिवचे खातीर नाबुकोदनोजरान ताच्या बापायन जेरुजाल्याच्या मंदिरांतसून लूट मारून हाडलोलीं ती भांगाराची आनी रुप्याची आयदोणां हाडूंक लायलीं. जेरुजाल्याच्या देव मंदिराच्या पवित्र स्थानांतलीं लुटून हाडलोलीं भांगराची आयदोणां घेवन राजा, ताचे सरदार, ताच्यो पोतिणी आनी उपपोतिणी सोरो पियेलीं. ती सोरो पियेलीं आनी आपल्या भांगराच्या, रुप्याच्या, पितूळच्या, लोखंडाच्या, लांकडाच्या आनी फातराच्या देवाक तांणी वाखाणलो. ओचीत एका मनशाच्या हाताची बोटां दिश्टी पडलीं आनी नीट दिव्या स्थानान फाटल्यान राजमहालाच्या घराच्या चुन्याचेर बरोवंक लागलीं आनी बरयतालो तो हात राजाक दिश्टी पडटालो. राजा धवो फूल जालो आनी हुस्क्या बोरीत चिंतनांनी बुडलो. ताच्या पेंगटाचे सांदे धील जाले आनी ताच्यो दिंब्यो कडकडूंक लागल्यो. राजाच्या फुड्यान दानियेलाक हाडलो. राजान दानियेलाक विचारलें, म्हज्या बापायन तो राजा आसलो तेन्ना जुदा थावन जुदेव निर्वासितां बरोबर दानियल म्हूण हाडलोलो तो तूं मू? भोव पवित्र देवाचो आत्मो तुजें सोवें आसा म्हूण हांवें आयकलां आनी तुजी बूद आनी गिन्यान आनी अजापांची जाणवाय सगल्यांक दिसून आयल्यांत म्हूण हांवें आयकलां. तुज्यान सपनांचो अर्थ सांगूंक आनी प्रश्न सुटावे करूंक जाता म्हूण म्हाका सांगलां. देखून हें बरोवप वाचची जाल्यार आनी ताचो अर्थ म्हाका सांगशी जाल्यार हांव तुका जांबळे आंगोस्त्र न्हेसयतलों आनी तुज्या गळ्याक एक भांगराची सोरपळी घालतलो आनी राजांत तूं 3ऱ्या पांवड्यार आसतलोय.
दानियेलान राजाक मुखार उलोवन म्हणलें, तुजी देणी तुकाच दवर आनी तुजी इनामां दुसऱ्यांक दी. ती घेनासतना हांव राजाक बरोवप वाचून दाखयतलो आनी ताचो ओर्थूय फोडून सांगतलो. सर्गींच्या दोनयाची तुवें परिक्षा केली, ताच्या मंदिराची आयदनां तुवें तुज्या मुखार काडलीं आनी ती आयदनां तुजे सरदार, तुज्यो पोतिणी आनी उपपोतिणी पियेलीं. जांकां नोदर ना आनी आयकूंक येना आनी कांयच सोजमोय ना, त्या भांगाराच्या आनी रुपयाच्या, पितूळच्या आनी लोखंडाच्या, लांकडाच्या आनी फातरांच्या देवाक तुवें वाकाडलें. पूण जो तुजो प्राण आपणाच्या हातांत सांबाळटा आनी जाचे स्वाधीन तुज्यो वाटो आसात, त्या देवाक तुवें मोहिमा दिवंक नाय. ह्याच पासत ताणें हो हात धाडला आनी ह्याच हातान हीं उतरां बरयल्यांत. बरयलोलें आसा तें हें: मेने मेने तेकेल आनी पार्सीन. ह्या उतरांचो अर्थ असो: मेने मुळगे, देवान तुज्या राजाचे दीस मेजल्यात आनी ते शेवटाक पावयला. तेकेल मुळगे, तुका तागडींत घालून जोखला आनी तुज्या वजोणांत उणाव आसा. पार्सीन मुळगे, तुजे राज दोशीन करून मिदियानी आनी पार्शी लोकांक दिला. देवाचें उतर हें: आमचो जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. सुर्या आनी चोंद्रिमा सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. मोलबाच्या नोकेत्रांनो सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. पावसा पावसा दोवा दोवा सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. वाऱ्या वाऱ्या पवना झोडप्या सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. उज्या उज्या दोगा दोगा सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. हिवा हिवा गोरमे गोरमे सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. सोमी म्हणटा, मोरो पोरयान विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकुट दितलो. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Survismo तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, पूण हें सगळें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतले. तुमकां देवस्थानाचे आदीन करून बोनकोणींत घालून राजा आनी राजपाला फुड्यान ओडून व्हरून तुमकां दुमाडो दितले. स्वताची गोवाय दिवंक
हो तुमकां सोयीक जातलो. म्हणटूच कसलो पोत्तीपाड करचो तो आदींच फुडें तुमी चिंतचें न्हय म्हूण गोठ मनान दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर पोत्तें उलोवंक तुमच्या सगळ्या दुस्माना कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय, भाव भयण, सोयरी दायरी, इश्ट मित्र तुमकां धरून दितली आनी तुमच्या भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतली आनी म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस कोत्तली. पूण तुमच्या माथ्याच्या एका केंसाचो लेगून नाश जावचो ना. तुमचे तिराये उद्देशी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळटल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयचो विशय पिडेस्तांक भेट दिवन तांच्या जिवितांत बोरवाशाची कीट पेटोवया. ह्या विशयाचेर हांव म्हजो नियाळ कोत्ताना सान फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांतली एक घडणी म्हज्या मनांत आयली. 1537 ह्या वर्साक वेनीस ह्या गांवांत हॉस्पिटल ऑफ द इनक्युरेबल्स म्हणटात ह्या हॉस्पिटलांत सान फ्रांसीस शावेर आपलें मुण्यारपण चलयतालो. आमी ही खबर कोत्ता ती 16व्या शेंकड्यांतली खबर आनी त्या काळार सोबार अशीं दुयेंसां आसलीं जांकां आजून इलाज फावो जावंक नासलो. आनी ह्या हॉस्पिटलांत आसलो तो लोक दुर्बळ लोक, गरीब लोक, ज्या लोकांक तांच्या दुयेंसाक इलाज ना देखून तांच्याच घोटच्यांनी तांच्याच फामिलींनी मरोंक कशी सोडून दिलोली. ह्या हॉस्पिटलांत रावतलो लोक तांच्या जिवितांत बोरवाशाची वात सामकीच पालोवन गेलोली. पूण जेन्ना सान फ्रांसीस शावेर ह्या मनशा मदें जियेता तांचे मदें परत बोरवाशाचो उजवाड तो जाता. दीस आनी रात ह्या लोकांची तो सेवा कोत्ता, तांचे गाय नितळ कोत्ता. तांकां ती जेन्ना निरशेतात आपल्या उतरांतल्यान बोरवासो तो दिता. जेन्ना जी मोन्नाचे तोंडीर पावल्यांत तांकां एक बरें मरण फावो जावंक मरणाक तो तयार कोत्ता. आनी जी कोण ह्या संवसाराक अंतोत्तात तांकां मानान रेस्पेतान तो मातयेक लायता. एक दीस खंय अशें घडलें, सान फ्रांसीस शावेर असोच एका मनशाचे गाय नितळ करूंक गेलो आनी ह्या मनशाच्या गायांक खंय सामकोच वास येतालो आनी देखूनच सान फ्रांसीस शावेराक वीट आयली, ताका वोकोंक कशें येवंक लागलें. पूण भाग्योंत मनीस खरो देखूनच अशें ताका केन्नाच घडचें न्हय म्हूण जें सान फ्रांसीस शावेरान फुडें केलें तें आयकून घडये आमच्या आंगार कांटो फुलतलो. सान फ्रांसीस शावेरकूय ह्या गाव्याशी भागवलो. इतलो वास, इतली घाण मारताली हो गावो ताणें आपले जिबेन लेवोंक सुरवात केली. आपले जिबेन ताणें हो गावो नितळ केलो आनी ह्या गायांतली जी मातयेर भायर सोदताली आपल्या तोंडान ताणें ती चिवून काडली. मोगाळ बाबा भयणीनो, महान मनीस, महान ताचीं कार्यां. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां बेल्शाजार हो राजा देव मंदिरांतली आयदनां बोश्टायता आनी देखूनच देवाचो क्रोध ताचेर पेट्टा आनी देव ताचे दीस मेजल्यात म्हूण ह्या उंटीर बरयलोल्या संदेशांतल्यान ताका सांगून दिता. देवाक आनी गोरवाक पडोना असो संदेश हे आयचें पयलें वाचप आमकां दिता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू आपल्या शिसांक तांच्या जिवितांत येवचे आसल्या कोश्टांक दोगदांक तयार कोत्ता. मोगाळ भावा भयणीनो, आमचे कोंकणी भाशेन एक म्हणणी आसा, मोडलेल्या फुरसाक खंय कोण फुलां घालिना, मोडलेल्या कुर्साक खंय कोण वाती पेटयना. हीच आमच्या जिविताची गोत. जेन्ना आमी स्वास्तीक आसता, जेन्ना आमी तंदुरुस्त आसता, भलायकेन बरी आसता, आमचे फामिलीक, आमच्या इश्टांक सगल्यांक आमी जाय आसता. पूण तोच मनीस जेन्ना पिडेक सांपडटा, कोण ताची निगा घेता काय? आयचो हो विशय आयज तुका आनी म्हाका
पिडेस्तांक भेट दिवंक उलो कोत्ता. आनी पिडेस्तांक भेट दिवंक ही जावन आसा आमच्या धर्माची एक दोयाड कुन्नी जी आमच्या ओत्मीक फायद्याक आमकां पडटा. पिडेस्तांक आमी भेट दिवंक जाय, ताका आमी आदार दिवंक जाय, ही आमी बेस बरें जाणप. पूण कित्याक आमी पिडेस्तांक भेट दिवंक व तांचो कुयदाद घेवंक फाटीं उरतांव काय? मोगाळ भाव भयणीनो, जायते पावटी आमच्या जिवितांत आमचेंच गर्व, आमचीच मिंजाश, आमचेंच व्हडपण, आमचो इगो, आमचो एटिट्यूड जाता एक व्हड आडकोड पिडेस्तां सवें तांकां आमी भेट दिवंक आनी तांचो आमी परामोस करूंक. मोगाळ भावा भयणीनो, असल्या वेळार बाग्यो सान फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर आमी नदर मारूंक फावो. व्हडल्या घरांतलो मनीस तो, पूण खालतो जालो आनी असल्या बोरवासो सोडलोल्या मनशा सवें ताणें परत बोरवासो जिवन केलो. आयज ताच्या नोवेनांत आमी वांटो घेता, पूण ताच्या जिवितांतलें इल्लें लेगून आमी आमच्या जिवितांत घेतलें ना जाल्यार ही आमच्या नोवेनांक, ही आमच्या देवोत्सवांक ओत उत्तलो काय? तेच पोरी जेन्ना आमी पिडेस्तांक भेट कोत्तल्यो जायत्यो आडकोडी, जायते कोश्ट आमच्या जिवितांत भितर सोदतले. जशें सान फ्रांसीस शावेराकूय ह्या मनशाचे गाय नितळ कोत्ताना कोश्ट पडले, तशें आमकांय कोश्ट पडटले. पूण असल्याय वेळार सान फ्रांसीस शावेराची प्रेरणा आमी घेवया आनीक सदांच पिडेस्तांची आमी भेट दिवंक आनी तांची सेवा करूंक फुडें रावया. मोगाळ भावा भयणीनो, जेन्ना बोरवाशाची वाद पालोवली, सान फ्रांसीस शावेर न्हूच एक बोरवाशाची कीट जालो, बोगोर एक धोगधोगतें बोरवाशाचें आकटें जावन त्या हॉस्पिटलांतल्या सगल्या मनशांक ताणें बोरवाशाचो उजवाड दिलो. हांव सेन्स करूंक जेजू तुका आनी म्हाका उलो कोत्ता. तर ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना अशेंच करूंक त्या जेजूचो आदार आमकां मागुया. सगळीं आमी उबी रावया. आमचो सर्गीचो बाप उदार काळजाचो, ह्या वेळार आमी ह्या आमच्या बापा मुखार थोड्यो आमच्यो गरजो दवरुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी तरेकवार पिडेक लागून कश्टवतल्यांक आपले पोरगोटणे उतरां आनी सेवे वरवीं पेकोवणी दिवंक तांचो बोरवासो आनी बावार्थ घट करूंक फावो ते ओत्मीक उपाय आपल्या लोकांच्या संस्था आनी खात्यां वरवीं घेवन वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. मागणी करता तुका. वेगवेगळे कुडीचे मोनाचे आनी ओत्म्याचे पिडेक लागून कश्टवतात. तांणी आपले दोळे कुर्सार मारलेल्या जेजूचेर दवरून आपले पिडेक फुडो करूंक काकलूत बोरवसो आनी बावार्थ मागूंक आनी जेजूच्या जिवंतपणान जैत मेळ्ळां तें बावार्थान आनी सोंसणिकायेन जिवंक बापा लागीं तांचे पासत मागुया. जी मरणाचे तोरणीर पावल्यांत तांणी आपलो बोरवसो जेजूचेर घट दवरून आनी कसलेच वांकडे वायट उपाय घेना जावंक, पूण जेजूचेर आपले दोळे लावन निमाणो वेळ पासून सोंसणिकायेन बावार्थान आनी बोरवश्यान जियोंक बापा लागीं मागुया. आमचे तरेकवार पिडेक इलाज दितले दोतोर आनी नर्सी आनी परामोस करतल्यांनी जेजूचे जानवायेचेर आपलें मोन घालून आनी तांच्याच आदारान कश्टवतल्यांक धीर आदार दिवन तांचो बोरवसो वाडोवंक
पेकोवणेचें दूद जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी दर मनीस कुलाच्या जिविताचें मोल आनी अर्थ समजून घेवन फावो ते जिवीत राखतले उपाय सोदून काडून वावरूंक बापाची कृपा आनी जानवाय तांकां सांव फ्रांसिस्क शावेरा वरवीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. इलोसो वेळ उगीच रावून आमच्यो खासगी गरजो पर्सनल इंटेन्शन्स आमी बापा मुखार दवरुया. तुमी ह्या सकाळी फुडें हांगासर आयल्यात ह्या बाजिलिकांत तुमच्यो गरजो घेवन सांव फ्रांसिसाक फुडें घालून ह्या वेळार आमी ह्यो आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. सर्गींच्या भोव उदार काळजाच्या बापा, खालते कायेन आमी ह्यो थोड्योच गरजो तुजे मुखार दवरल्यात. आमच्या काळजांत कितल्योश्योच गरजो आसात तें तूं बरें जाणाय. जें कितें आमकां फावो तें आमकां तुजे खोशे प्रमाणे फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या भावांनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें ह्या आयच्या दिसाचें बलिदान सर्पदीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या एके पवित्रतेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानांक भेटोवंक फॉर्मायलाय तें पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाड काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाडूंक आमकां तुजे कुरपेचें बळ दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व कडेन सरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली
पूण क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थर मोहिमा काणटात. तांचे सांगाती आमचे ताडे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorvis pordu, sorgani samsar bolja tuča. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत. पातकांचे बोगसणे मेरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो तुया. Sumiaci sătace morona mi somorota, tuce bunor și vor pona mi porgota, tușa enea kami otrekta. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लिओ आमच्या बागीबोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा, सिमांव आमच्या आदारी गोवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरो वास दवरून मेऱ्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची
काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोसुरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन दंडुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदेदार बापा सर्वननांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक मोगाच्या भावांनी भयणीनो आतां आमी सर्गीच्या बापाक उलो मारूंक बेता ज्या विशयाचेर आयज आमी नियाड केला ते आमच्या कार्यान घालूंक दिसपट्टे जिवितान घालूंक आमच्या पिडेस्तें सवें मोग हुस्को आनी ताका भेट दिवंक आमच्या कडेन घडना पूण ताचो आदार आमकां जाय तर ह्या वेळार एका मनाची आनी एका काळजाची जावन सर्गीच्या बापा लागीं हो आदार आमकां मागुया सगळीं आमी बरोबर म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या जें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं आमचो दिसपतो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी जेजू क्रिस्ताची मिसाल आमकां ती सैतानाक सोड मोगाच्या भावांनी भयणीनो ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी सुमिया तुजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या कासूत म्हाका भलायकी मेळटली थोड्यो कळ्योन्यो कातोलीक धर्मान जांणी बाप्तिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोमिन्याव घेवंक दोनी बाजूंनी फुडें सरचें While we greatly appreciate the presence of members of the other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion.
The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिस्माचा संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्हों कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Tuci goros, suke somni sosheudo, ucha divya polbislice, yontak solo molubice, ucha divya polbislice, yontak solo Gesù purna karsa della ponti della vine catololo rucacado bigorlolo curisado catololo rucacado bigorlolo Gesù maka tu saunasai oroniatlo swadik mana depocitsu ucakamo Israelace corpaudo depocitsu ucakamo Israelace corpaudo duce poco magna civi na Gesù ani podvi duce poco magna civi na Gesù ani podvi. आमचे दोळे धांपूया आणि ओगेपण सांबाळुया. काळजांत शेवलेल्या जेजूचे हसणे अनुभवुया आणि ताका किरीत भाशेन दिनवासुया.
जेजू लागीं बोळ आनी गोठाय आमी मागुया पिडेस्तांक भेट दिवंक. पिडेस्तां पासत जाता तसो आदार दिवंक. तशेंच पिडेस्तां सगळे वेळ सारूंक देवा लागीं कृपा मागुया. प्रार्थुया. सर्वपदीदार देवा आमच्या दोळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान बोल्ल्याय. तुजे मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक केदींच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. सगळीं बसूया. आयची मिसाची भेट संभ्रमल्या फादर एंटनी डिसोजा आनी देवा उतराची मोडणी केल्ल्या डिकन एस्ट्रॉनी आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतलेल्या सगळ्या आदनिकांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन मंडळाक आनी ह्या सेवा धर्माची तयारी केल्ल्या सगळ्या भाव भयणांक आमचे दिनवास. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 3रो दीस. दिसपट्या मिसाचो वेळ 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस जातले. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रेसींत सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेचे 3 ते 5 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हजे धावेक बायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30. तुमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचो रेलिकेचो उमो घेवंक भायर सरतात थंय आमचे दियाक्न भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणे करून घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बासिलिकेंत पवित्र संस्काराची पुजन जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसा भेटेंत भक्तीपणी भाग घेतलेल्या तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस स्थळांतरीत भाव भयणांक पासत भेटयला. आयज पिडेस्तां पासत भेटयलोलो दीस. 3:30 वरांच्या मिसाचेर तांचेर खेरीत मागणे आसतले. हे बाबतींत तुमकां व्हेकल पास जाय जाल्यार कंट्रोल रुमांत मेळटले. 19 तारखेक सगळ्या याज्ञीक आनी धार्मीक भावांक भेटयलोलो दीस. त्या दिसा याज्ञीक आनी धार्मिकां पासत आमी खेरीत भाशेन मागतले. फाल्यां 9:15 वाजता अंतरधर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. त्या दिसा 9:15 आनी 11 वरांचेर मीस आसचे ना. जमात सोंपतोच मीस जातले 12:15. सगळीं जाण आमी निमाण्या आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर्वपदीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सगळीं बराबर वचून म्हणुया. येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार सगळीं बराबर म्हणुया.
मागणे सान फ्रांसीस शावेराचे. बागेवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळे लासता. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणुची बरी खबर परगटूंक दिसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोदी मागता. जोन एकल्यान आपणाक जाय ते मागचे. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बराबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणताव. आमेन. São Francisco